सगळी उभी राहूया. ही खुर्साची वाट आमची तरणाटी स्टेजीचेर एक एक देखावो एक एक स्थाना फाटली आमी करतले. विश्वय गोवाशांत यात्रा चलुया, शुभ वर्धमानाची परगटणारा जाऊया. खुर्साच्या वाटेक सुरवात दिवंक आमी गायतले आहोत. विषय गोवाशांत यात्रा चलुया, शुभ वर्तमानाची परगटणा जावया. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयच्या समाजान कितें घडटा हाचेर आमी बारीकसाणी विचार केलो जाल्यार आमचे काळीज वाडटा, आमच्या आंगाची लव उबी जाता. कारण देवान आपल्या मोगान रस्त्याचेर वेगवेगळे तरेन अत्याचार जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. सोडवणेचो हेतू मनात धरून आनी वेगवेगळे तरेन अनेक भक्तल्यांक गोरवाचो फावो करून पाप सायड फ्रांसिस्कान आमकां एक दाखलो दिला. होप डज नॉट डिसअपॉयंट. गोरवाचो आमकां फटयना. ह्या दाखल्यान पाप सायड वेगवेगळे तरेन दूख सोंसतल्यांक गोरवाशाची खुणा जावन उलो मारता. तर हे खुर्साचे वाटेक वांटो घेतना कोण भाशेन आमी दुसऱ्यांक बरवसो जावं येता हाचेर नियाळ करतल्या. तर हे खुर्साचे वाटेक आयज आमी वांटो घेतना बरवशाची यात्रेकारा तोशी भोगती आनी मागण्याच्या मनान हे खुर्साचे वाटेक आतां आमी वांटो घेवया. पयलें स्थान जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारतात. परदिभाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. ह्या मनशाचा तुम्ही कसलो तुज्या करता? हो मनीस वॉस्टन आसलो जाल्यार आमी तुका ताची हाडी नासता. तुम्हीच ताका वरात आनी तुमची स्मृती प्रमाणे ताची नीत करात. फळाचे फॉर्मोन मारता आमकां पदवी ना. तूं जुदेवाचो राजा? हेच तूं तुजेच हस्तगीत म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी म्हज्या विशीं तुका अशेंच सांगलां. हांव जुदेव तर तुज्या लोकांनी आनी मुखेल्या ठिकाणी तुका म्हज्या हातान घाला. कितें केलें तुवें? म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. पळयात, म्हाका ताचो कसलो गुन्यांव दिसना. पूण पास्काच्या समयार तुमचे गुन्यांव एक कान दिवन हांव एकल्याक सोडटा तुमची चाल आसा. जुदेवाच्या राजाक हांवें सुटका दिली तुमकां जाय? हाका होईल बाराबासाक सोड. पण क्रिस्त म्हणटा त्या जेजूक हांवें कितें करचें? ताका खुर्सार मार, ताका खुर्सार मार. पळयात, म्हाका ताचो कसलो गुन्यांव दिसना. ताका खुर्सार मार, ताका खुर्सार मार. बाराबासाक सोडा. म्हाका सोडलो. अरे तुका सोडलो ना.
पळयात ह्या मनशाच्या रक्ता विशीं म्हजो कसलोच गुन्यांव ना. ही जबाबदारी तुमची. ताचे रोगोत आमचे आनी आमच्या भुरग्या बाळाचेर तेन्ना ताणें मागलें तशें ताणें बाराबासाक सोडलो आनी जेजूक चेरपण घेवन तुळसार मारून ताचे आदीन केलो. देवाचें उतर. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. कोयत्यांक सुटका परगटून आनी जुलुमांक सांपडलेल्याक सोडून ताणें म्हाका धाडला. तुजो पाय प्रेजावान तो केन्ना घरा येतलो देवूच जाणा. म्हाका बायेचो खूब उगडास जाता. तेन्ना हांव ह्या प्रेजावांतलो बाय सुदारून देवूच जाणा. सगळे प्रेजावान असो जाल्यार चोर न्हय, पाप करता एकलोच आनी कास भोगता बोलतेच. गुन्यांव नासतना म्हाका ह्या प्रेजावान लागून भोंवतणीक आसलो जाल्यार तूं सुटका दिवंक आयलें जेजू. म्हाका सुटका दी जेजू. तूंच म्हजो बरवसो जेजू. म्हाका म्हज्या घरा लागीं पावो जेजू. मागणें. मोगाला जेजू गुन्यांव नासतना बोणकोण भोगतात. तांचे पासत आयज आमी केळीक मागणी उबारता. कोयत्यांक तुवें सुटका परगटून. आयज अनितीन बोणकोण सोंसतात तांकां सुटका मेळून आनी नितीन भितर आसात ताणें आपलें जिवीत मोडसरून आनी नवी वाट दवरून तुजी कृपा तांकां फावो कर. काळूत आमची कर सोया. दुसरें स्थान जेजूच्या खांदार खुरीस घालतात. पोरणी भाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. बरवसो गांव गोरातावन पयस आसतल्यांक स्थलांतराक hope for the migrants. आणि चालवला. देवाचें उतर. सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी अजाच्या बाराक काल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. नियाळ. हम हमारा गांव छोड़ के गोवा में आए थे क्योंकि हमारे गांव में स्कूल नहीं, काम धंधा नहीं, इसलिए हम इधर आए थे। और इधर के लोग हमें देख के गुस्सा होते हैं और हमें गाटी गाटी तेजे पकड़ते हैं। तुम्हारे लोग इधर से लंदन, दुबई और कनाडा गए हैं। अगर हम गाटी है तो तुम्हारा कचरा कौन उठाता है? तुम्हारा घर साफ करने को कौन आता है? और तुम्हारे बूढ़े माँ बाप को कौन देखता है? हे भगवान, इस दुनिया की रक्षा करो। तुम्हारा ये तुम पे ही हमारा भरोसा है। मागणे. मोगाला जेजू सुरक्षा, बरवसो आनी एक बरो फुडार आशेतल्या ह्या मायग्रेट भावा भयणाक तुजे मुखार आमी हाडटा.
तांकां वायट नदरेन न्हय पूण बरे नदरेन पळोवंक आनी फावो तो आदार सवकार दिवंक आमकां कृपा आनी उजवाड फावो कर. Conclude आमची कोरसोनिया. Tanto cada abençoe, sasson Sando Sando, much buriato, Santos Deva Purito. तिसरें स्थान जेजू पयले फावट दोरनीर पडटा. दोरनीर फाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. पळयात तुझे वाजा राजा पडलो. जेजू काळबागाची वाट सोडून सुरू करता. ताच्या कुडीन असले बोट देवान घेता. तो पडटा. जेजू पयले फावटी दोरनीर पडटा. जेजू वचपाक जायत जाता. Bonbonso Tornatia. Hope for the youth. देवाचे उत्तर सगळीं तुमी गोश्ट करतात आनी अजाच्या बारान चेपल्यात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. हांव तुमकां विसव दितलो. फुलती पिरायड वायट इश्टा सांगाता पळोवन हांव सामकोच पिशळो. हांव एक ड्रग एडिक्ट जाला. 2 दिसांच जायच आसता ना तर हांव सामको चाळवता. मागीर बायक सोंसयता. म्हाका ह्या वायट सुरूतले बाय सोडूंक जाय जेजू. म्हजे लागीं जायना जेजू. तुजे लागीं सगळें जाता जेजू. तूंच म्हजो बरोसो जेजू. हांवें कितें सगळें आयकलें तूं कितें सांगता तें. तूंय ड्रग सोडूंक सोदताय. ओय यो म्हजें सांगाता हांव तुका रिहॅबांत वता. हांवूय ड्रग्स घेतालो पूण देवाच्या आदारान आतां हांव हे पिडेंतलो भायर सरलो. इफ यू हॅव अ विश ही हॅज अ पावर. कम. मागणे मोगळा जेजू आमची तरणाटी बरी आनी तांकां भरजोळीत फुडार आसा. पूण जायते फावटी कांय कारणांक लागून आमची तरणाटी वायट विसाक सांपडटात. असले परिस्थितींत तांणी वरवासो सोडिना जावन पूण वायटांतली उठून सारकें आसा तो मार्ग तांणी दवरूंक आनी आमी तांकां वरवासो दितोली आनी वायटांतली उठूंक आदार दितोली जावन आमकां तुजो आदार आनी कृपा दी जेजू. Conclude आमची कोरसोनिया. जेजू आपल्या आवयक भेटता. पोटी भाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. पिता म्हजो कितले खूश आनी दूख सर्वेस्परान तुका बळ आनी शक्ती दिवं. जेजूचे शीस जेजू सोडशिना. थोडे पयस गेले थोडे साडून गेले.
थोडे पयस रावन पळयतात, पूण ताची आवय ताच्या फाटल्यान चलत आसा. ते गोदलेक जेजू आपल्या आवयक भेटता आनी आपल्या पुताच्या दुखांत वांटो घेता. Bongoso Zakia Book for the elderly. देवाचे उतर आपल्या आवयक मान दिता तो आपणाकूच सेवा एकटायता. आपल्या आवयची समाधान करता तो सरस्वरा स्मृती काढता. आवय बापायचो आशिर्वाद भुरग्याचे घर गोड करता आनी आवयच्या शिराक तांची बुन्याद ओसरता. इयाळ आमचे आनी कितें संवसारात फकत 4च दीस उरल्यात. जाणटी जातोच आमी सगळ्यांक जोड जाता. आतां हे पिकलोले पान केन्ना पडटले देवूच जाणा. जेजू, तुझ्या मनात भुरगीच आसून लेगीत तुवें तुज्या आवयक वेंगेन घेतली आनी ज्या भुरग्याक हांवें ल्हानाची गोड केली, आपल्या मोगान वाडयली, ताणी म्हाका सोडून दिली. जेजू, तूच म्हाका तुज्या वेंगेन घे. जेजू, तूच म्हजो आदार आनी आसरो जा. जेजू, मोगला जेजू आमच्या जिवितांत जायते फावटी जाणट्या आनी तरणे पिळगे मदें वेगळेपण आसता. अशें आसता तेन्ना आमी समजिकाय तांकां मानून घेवन आनी जाणटे पिराय तांचो सांबाळ आनी सेवा करून तांची अस्पताय समजून आमची जबाबदारी. जाणटे सगळे आमी वटून घेवन आनी तांकां मानान घेवन सगळो आदार संस्कार दिवन आमकां बरो उजवाड फावो कर. Come Lord, Hamshikor Sonia. Silencio Simão Jesus Kuris Vorunga Adar Dita Purdipa dan namaskar Kurta Duka Somya Jesus Krista जेजू वाटे मोर गोडये शिपाई भियेले. आपणाचे रे कशे तरेन जेजू तो पुलसार फिरावंक जाय. आपूण जावन जेजूच्या पुलसार कान मारूंक तयार ना. सिरींच्या सिमांत जेजूचो पुलीस व्हरून भेटी करतात. जेजूचो बार इल्लो कोलू जाला. Borroso Opangul Asploriato Hope for the persons with disabilities. देवाचे उतर जेजून म्हणला तुम्ही पळयला आनी आयकला त्या गोष्टी जुवावाक सांगा. भुरगीं पळोवंक लागतात, तोंडी चलोवंक लागतात, कडकारां नितळ जातात, बेरी नव्यान आयकतात, मेल्ली मनशां जिवंत जातात, गरिबांक सूख वर्तमान पळोवंक जाता. जल्मा तामा थंड
म्हजी माय पॅरामिस्ट आसतना सोडली. म्हजे लागीं रावपाक घर ना. भीक मागून 2 पयशे मेळटात. म्हाका भीक मागूंक नाका. म्हाका कोणाचोच आदार ना. बाबा, तूं शिकोवंक सोदता? हांव तुका आदार दिता. सिरेचो सिमा जेचो पुलीस करून आदार दिवन फुडें सरलो. ताणें दोळ्यां दाखोवन सोड मागयलो. दोळ्यार ती सुबागी. तांकां दोळ्यां मेळटली. गोचेवंताक आदार दिवन तूं सुबागी जावंक सोदताय? जेजू तुजी उतरां म्हाका बरवसो दिता. सिस्टर, देवा रुपान तूंच म्हजो परवासो. मागणें. सोम्या जेजू, तुवें तुज्या मुन्यारपणाक उपांगणपण सोंसलेल्यांक बरी करून तांकां समाजांत मनीसपणाचो दर्जो फावो केलो. आमी आयच्या समाजांत जियेतना आमच्या उपांगूळ भावा भयण्याचो वेगळोचार करून तांची फकाणां करचे बदली तांकां समजून आनी फावो तो आदार सहकार दिवन तांचो दर्जो उखलून दवरून आमी आमची पावलां मारून तुजेच खालपी मोन आमकां फावो कर. खाकून आमची करचुया. जेजू, तूं तकलो. तुजे मुखार पुसून म्हाका फावो कर. जेजूचे मुखामळ विद्रूप जाले. ताचे रगत घाम आनी धूळ एक जाले. ताचे जाल्ले मुखामळ बेसुरगाणे आनी भिरांकूळ दिसताले. सगळो लोक पयस रावन ताका पळयतात. कोणूच ताचे लागीं सरूंक तयार ना. ताका लागीं आसा ते फकत सिपाई. ताचो कसलोच आदार ना. परतेंच जाल्यार ताका ते ओबीक मार घालून हळू उतरां वयतात. Borboso Puriwata Bog Padesi. कितलो तेंप तूं म्हजी सेवा करतले. ही पिडा बरी जायना न्हय म्हूण देव म्हजें मरण धाडिना. देवाक शिव नाका. दुकान देव आमकां चड लायते आसता. तोच म्हाका तुजी सेवा करून कृपा आनी आदार दिता. भुरगे पिरायेर म्हाका अटॅक आयलो. हो हात म्हजो धरलो. म्हज्यान कांयच करूंक जायना. सगळें म्हजें तुकाच करचें पडटा. बरो आसता तुवें म्हाका जायते सूख दिला. आतां तुज्या दुकान फाटो घेवन म्हाका भाग मेळला. आमी देवाक भास दिला. सुखान तशें दुकान, पिडेन तशें भलायकेन आमी एकामेकाचो मोग करतलीं. विस्वाशी रावतलीं. हांव फक्त तुजोच मोग करता. वेरेनिकान जेजूच्या मुखामळ पुसलें तशेंच आमी एकामेकाची दुकां पुसुया. आमी देव आमकां खरेंच सूख दितलो कित्याक परवसो आमकां फटयना. मागणी. सोम्या जेजू, ताची खेळ बऱ्या मुखार दवर.
आमची कर सोया. सातवें स्थान जेजू दुसरे भाव दोरयेर पडटा. दोरनी भाव आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. अरे पुरो गोतली दोगां उठ उठ पुरो गोत उठ बोला उठ उठ रोबोट गांव जेजू सारको वचून चाललो. थोडी आसतना मनशाची चळवळ दोळ्या मुखार दवरून आपली पावलां फुडें मारतात. देवचो परी सोबीतूच जोड जाता आनी ताचो बाल सोसूंक जायना जो जेजू पोरती सोडटा. Purpose of Christic hope for the environment. जमीन रोवंक आनी तुजो परमस करूंक सदस करा देवान मनशाक ते वळखुटाचे बागेक घातलो. आमचे गोंय कितले सोबीत आसलेले. आतां आमचे गोंय काबार केले. दोंगर शेतां भाटां सगळी काबार केली. थोडे उरला ते आमचे गोंय आमचे फुडले पिढ्याक लागून आमी हांगा थंय मोर्चा काडटात. देवान आमकां शिटी दिला. ताचो आमी सांबाळ करून देवान आमकां कायदो दिला. पूण आमी आशिल्लो आमचें पोट भरोन भरना. जेजू दुसरे फावट पडलो आनी उठलो. उठात म्हज्या गोंयच्या गोंयकारांनो उठात. भेदभाव जात कात दोन वेगळोसाय पयस करून आमचें गोंय राखया. मागणे मोगला जेजू सृश्टी आमकां तुज्या मोगाचें दान. सृश्टी घेवन आमच्यान जियोंक जायना. सृश्टी आमकां चड परस हें सोड आमी सगळ्यांनी वळखून घेवन सृश्टीचो आमी मोगाचें नातें बांदून हाडून सृश्टीचो सांबाळ करूंक आमकां तुजो आदार दी. Kaplut आमची कर सोया. जेरुसलेमच्या उत्सऱ्यांक जेजू उजवण दिता. परबी भाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. सोम्या सोम्या कितलो
मार घातलो ताणें तुका? वस्तुर्यानो, म्हजे पासून रडो नाकात. तुम्ही तुमच्या भुरग्या बाळा पासून रडात. जेरुसलेमच्यो वस्तुल्यो जेजू फाटल्यान जातात. जेजू थांबता. ताच्या कांदार बारादीक पुलीस आसत. ताका त्यो वस्तुल्यो उजवण दिवंक सोदतात. पूण तेंच जाल्यार जेजू आपलें दूख विसरून तांकां उजवण दिता. बोरवोचो भुरग्यांक खूब प्रदर्शित देवाची उतर सुकल्या भुरग्यांक मोचे सोशी येवंक दियात. तांकां आडाय नाकात, कित्याक सोर्गीचें राज तसल्याचेंच. नियाळ आम्ही भुरगीं देवाची देणी. तुका स्वर्गार वचूंक जाय? जेजू म्हणटा आमचे कडल्यान शिकात. तुका व्हड जावंक जाय? आमचे पडीं ल्हान जायात. तुमच्या तेंपार तुम्ही ह्या दिसांनी काजू पणस काडून शेतांनी वचून खूब मजा केली. आयज आमच्या भुरगेपणांत फकत पुस्तकाचें बॅग मारलां. आमकां बेगीन घेवंक तुमकां टायम ना. आमच्या सांगाता केलूंक तुमकां वेळ ना. दीसभर पयशा फाटल्यान धांवतात आनी आमचो हुस्को लेगीत काडिनात. जेजू, तुवें तुज्या भुरग्यांक बेगीन घेतली आनी आमचो खूब मोग केलो. रडटल्यान तूं बुजवण दिताय जेजू. आमचो भुरग्यांचो तूंच बरवासो जेजू. मागणे मोगाला जेजू, भुरगीं आमच्या कुटुंबाक आमकां तुज्या मोगाचें दान. ताचो मोग करून, ताचो हुस्को दवरून आनी ताका तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडून, ल्हानूच आसतना तांकां दोतोनीक धाडून आनी ओशी तांकां कुर्बेन आनी बरे शेकुनांनी वाडून तूंच आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक सारके ते वाटेक चोरूंक वोर जेजू. conclude आमची कोविसोविया. जेजू तिसरे फाव गर्दीर भोंवता. गर्दी भाग आनी नमस्कार करता हांव तुका सोनिया जेजू क्रिस्ता. अरे चड जाली तुजी दोगां. पुरो गोरान ती. जेजू ती लांबी वाट चलून जगता आनी त्या बारादेक पुरसाच्या बारान तिसरे फावटी गर्दीर शेवटता. बोरवोचो काम नासून बेकार आसलोल्यांक खूब बरी अनॅक्टवाय. देवाचे उतर सविस्तर अशें म्हणटा, तुमचे विशीं म्हज्या मनांत आसा ती येवजण हांव जाणा. तुमी म्हजेशी येवन म्हाका उलो मारतात आनी प्रार्थना करतात तेन्ना हांव तुमचें आयकतलों. नियाळ
आमचे कितें म्हज्या लागीं पयशे ना म्हज्या लागीं गोडो ना आमकां तरणाट्यांक सर्विस्यो मेळना म्हूण आमी वायट रस्त्यार पावता. जेजू कुर्साच्या बारान तिसरे फावट जोडणी पडटा. आमचे भाशेन कितलीं तरणाटीं आसात तीवूय वेगवेगळ्या तारण्यांत पडटात. जेजू तूंच आमची काकूट करा तूंच आमचो बरासो जावं. मागणे मोगाळा जेजू तुजे कडले आमी जायते शिकचे आसा. तूं बरें करीत गेलो पूण सदांच तुका बरें मेळ्ळें ना. जायते फावट तुका सोंसचें पडलें. लुटी माती केण्यो आनी कुर्साचो भार तुजेर पडलो पूण त्या सगळ्यांक तूं केन्नाच निराशी जालो ना. बापाची येवजणेक हालतो रावन ताचेरूच पातयेवन आनी वर्गासो धरून तूं फुडें गेलोय. आमकां तुजे भाशेन बापाची येवजणी प्रमाणे चलूंक कसलीच परिस्थितींत वर्गासो सोयीना जावन तूं आमकां चलूंक व्हर. Conclude आमची कोर सोया. जेजू विंगडो करता. पोरणी भार आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. अरे हो मनीस वेगळ्याक न्हेसून दिया तशें म्हणटालो मरे. आतां ताणा ताच्या आडोस परत ताका विंगडो. न्हेसून मुनशाची कूट धांवता तिका सोबिताय हाडटा. जेजूच्या आंगावडे आदींच मेळ्ळें जालेलें खरें. तशेंच जोडणेर पडलो तेन्ना पिंजलेलें ती आसतली. तितलें ताचें मन उरूंक नासलें. सिपायांनी जेजूची न्हेसून काडून ताका विंगडो केलो आनी कोणाक पडटा तें पळोवून सर्ती घातल्यो. Bonbonso मनीस वेपाऱ्याक बोलीक भरल्याक hope for the victims of human trafficking. देवाचे उतर कुडीचो जीव काडटात तांकां भियेव नाकात. कित्याक तांच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना. पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच पाराक एकपणान नाश करून ताक आसा ताका ओदीक दिया. सगळो लोक आमकां वायट नदरेन पळयतात. आमकां हो कुडीचो धंदो केन्नाच करूंक नाका आसलो. काम करून पोट भरून देवान आमकां कायदो दिला. आमकां बरी सर्वीस दिता म्हूण सांगून आमकां हातूंत उडयल्यात. आमचे भाशेन कितलींशींच भुरगीं तरणाटीं तशींच वाडलेलीं ह्या कुडीच्या धंद्याक बळी पडलेलीं आसात. तांचे कुडीचो बलात्कार जाता. म्हाका कुर्सा किळाचे पयलीं विंगडो केलो केदी लॉस. तरी आसतना म्हाका लॉस दिसूंक ना. कित्याक मनशा कुळाची बातकां नापूंक आनी पुसूंक हांवें म्हजेंच आंगवस्त काडलें.
तुमची लज दाखोवन हांवें मोचें आंबोस्त थिंकलें. आतांची भुरगीं तशीच वाडलोली पोजडी चलचित्रां करून आपली पवित्र कूड वाऱ्यार घालतात. देवाचे हे पवित्र मंदीर बसतायतात. कोण आमकां सुटका दितलो? कोण आमचो बरवासो जातलो? तुजे कुडीचो फायदो काडून ते आपलो आत्मो मेळो करतात. तुजी कूड पिसडून ते आपलो आत्मो मोदकांत उडयतात. तुका विगळे करून ते सासणाक विगळे जातात. जेजू तूच म्हजो बरवसो. ह्या मंदिरान तूं भिराड गो जेजू. मागणे मोगला जेजू मनीस वेपाऱ्यांक बोली पडून ह्युमन ट्रॅफिकींग जायतीं भाव भयणां फसवतात. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी मनीस वेपार धंदो ह्युमन ट्रॅफिकींग बंद करून वावरून तांचे मन उसवाडाय. तशेंच ह्या मनीस वेपाऱ्यांक बोली जाल्ल्या भावा भयणां ह्या नोस्तांतली भायर हाडून आनी तांकां नीत आनी मान मेळून दिवंक वावरून आमकां फावो ते काळजीदारपण दी. Kaplut amchi kod sobia. Jesu kursar khidaitar. Purnifad ani namaskar kordam tuka somya Jesu Krista. मारक ताजा प्रसाद. जेजू कुर्स गेलो. वाटेर दोनी शेवटलो इतल्या ताका सोडून घेवंक ना. ताणी ताका काळवा दोंगरार गेलो. वाट चलून जातोच ते ताका कुर्सार खिणावंक लागले. Borgoso Zuzank लागून कॉस्टॉम करलाको. Podous stone in vozo. देवाचे उतर. ओशिमोनान गोरी ती सुबागी सोनीचे राज तांचे. शांत ते सुबागी प्रितून दायज तांचे. हृदय कोतात ते सुबागी तांकां बुजवण मेळटली. संस्कार करनार ते सुबागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. याद आम्ही दोगांय देशाचे सैनीक. आम्ही आमचो जीव सदांच हातांत घेवन भोंवतात तुमची रक्षा करपाक आनी हो देश सांबाळपाक. आयज काल झुजां वाडल्यात आनी देशाचे फुडारी 4 वट्टी भितर आसात आनी आमकां मारून धाडटात. मनशाचो वालोरच ना. आयज झुजांक लागून कितले गरोबे पडल्या. भुरगीं होनात जाल्यात. जायते कडेन उजो पेटला तो पालोक ना. आमी वाचतले काय ना ते देव जाणा. तूच आमचो सांबाळ कर जेजू. तूच आमचो बरवासो. मागणे मोगला जेजू तूं ह्या संवसारांत जल्माक आयलो तेन्ना तुका शांतीचो दूत म्हूण परगट केलो. तुज्या आख्या जिवितांत तूं शांती विस्तारून वावुरलो. आयज संवसार शांतीक आशेता. संवसारांत शांती हाडून वावुरतेल्याचे प्रयत्न सुफळ कर. झुजान रेबडोल्या देशांक आनी तांच्या वडिलांक खरो उजवाड फावो कर. आनी झुजाक लागून कश्टता तांकां तूं सांडू नाकाय आनी सोडू नाकाय. तूंच तांचो बरवसो आनी गोटाय जा.
Kablut amshi korusumya. Bara besta, Gesù kursar morta. Purnipada ni namaskar kurta tuka somya Gesù Krista. वा रे वा ते देव मंदिर मोडून उडयताय आणि त्या 3 दिसांनी नवे बांधताय आता ते कुर्सावेला देव आणि तुका सुटका दी. बाबा तांकां बघूस ते नको ते कितें करतात ते तू वीस न्हय तुका आनी म्हाकाय सोड आमकां तर हें कितें पावलां आमच्या कर्तुबा प्रमाणे पूण हांवें कांयच वायट करूंक ना. जेजू तूं ह्यापणाचो बदली घेवन येता तेन्ना म्हजो उलास कर. हांव तुका खरेंच सांगता तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. एली एली लमा sabachthani हांव तोखना म्हाका ताण लागल्या. bonfire जातोच 3 वाजोपर्यंत सगळ्या देशाचेर काळोख पडलो आणि 3ऱ्या पाराच्या शेवटाक जेजून वळल्यान काळ्यान पडले. सगळे सगळे सोंपातले. बाबा तुझ्याच हातात घालता म्हजो ओंठो. Doreso Patkan Remondolia, hope for the sinners. देवाच्या बाय ते कोण गेलं कोणेच तुझे खासगीचे फळवळणार उठला तिने म्हणले कोणेच ना सांगता जेजूक म्हणले हांवें तुझे खासगीचे फळवळ मारिल्ले वच आणि ह्या फुडून पातळ कोरी नाका. हांव एक पातकी मनीस म्हाका लागून जेजू कुर्सार मेला. म्हजी 2 पातकां जेजूक कुर्सार किलायता. म्हाका खूब दूख भोगता. जेजू तुजी पातकां जाणा आसतना लेगून तुजो खूब मोग करता. लोक तुजी पातकां पळयता जेजू तुजें काळीज पळयता.
सोयतान तुझें नांव जाणा म्हूण तुका पातकी म्हूण उलो मारता पूण जेजू तुजी पातकां जाणा म्हूण तुका नांवान उलो मारता. होय, जेजून आमचो इतलो मोग केलो की पानाचेर दोनूय हात कुर्सार विस्तारून आमचे पातकां खातीर मेलो. हांव म्हजी पातकां सोडूंक सोदतां पूण परतून परतून पातकांक सांपडटा. जेजू, हांव म्हजी पातकांची दूख धरून तुजे लागीं पातकांचे बोगसणे मागता. मोगाला जेजू खुर्सार मोडून तुवें आमची सोडवण केली आनी आमकां नवें जिवीत दिलें. पातकांतली आमकां सोडयली आनी सदांच कुल्पेचें जिवीत जियोंक तूं आमकां आपयता. आतां आमी तुजे पासत आनी तुवेंच आमच्या हातांत घातलेल्या विसावा पासत जियोंक तुजो आमकां उलो. हो उलो कानार घेवन नसरलेलें नवें जिवीत आमी जियोंक तूंच आमकां कृपेन कर. Kablut आमची कोर सोडल्या. जेजू खुर्सावयलो देवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपान घालतात. तोडनिफाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. आमकां मारये जेजूचे आवय आपल्या पुताक मोगान वाडयलो. तिच्या निरअपराधी पुताक दुसऱ्याच्या अपराधां खातीर जिरेशीं मारलो. जेजूची गेलेली कूड ताच्या आवयच्या गोपान घालता. कितलें दूख ते आवय बोगेनाक जाय. बोगोसो कुसव्यांक सोबोवलेल्या भुरग्याक खूब खोली अनभव. देवाचें उतर हें परस्पराचें उतर म्हाका पावलें. कुसमेन तुका आकारचे ओदी हांवें तुका वळखलो. तूं जल्माचे ओदी हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर हांवें तुका परवाटी घेतला. न्याय आवय जावप एक व्हड बाब. म्हाका देवान 4 भुरगीं दिल्यात. 4य चेडवां. आतां सगळीं म्हणटात म्हाका बाबा जातलो म्हण. बाप बाय ते आमच्या हातान नासता. देव दिता तें घेवंक जाय. थोडी आदी फुडेंच
कुसव्यान आसा तो बाप वो बाय ते सोदून काडटात आनी ताचो जीव काडटात. भुरग्याचो जीव काडप एक महापातक. म्हजी सासूमाय आसा ती बाबा सोदता आनी बाय जाले म्हणल्यार तोंड काळें करता. मम्मी तू कितली बरी. म्हाका तुज्या कडच्यान तुवें पिराय केल्याय. संवसारांत येवच्या आदींच तूं म्हजो खूब हुस्को दाखयताय. संवसारांतलो उजवाड पळोवन थोडेच दीस उरल्यात मम्मी. तुजो हुस्को म्हाका सुरक्षीत जाता. थोडी मम्मी आमच्या सारक्या भुरग्यांक हुस्व्यानूच मारता. तांकां तुजी दूख पळोवंक जाय. सांज्यांक सादो तुजी कूड हांवें घडल्या. तुज्या आवयच्या कुसव्यान तुका हांवें मेळ्ळा. भियेनाका हांव तुज्या सांगाता आसा. हांव भुरग्यांचो आनी भुरग्यांक दोन दितल्या आवयचो खूब खूब मोग करता. भुरग्यांक म्हजेशी जेवूंक दियात. तांकां आडे नाकात. मागणे देवाच्या मोगाल बापा आमच्या आवयच्या कुसव्यान खावन तूं आमकां अळकताय. दोन एक भुरगे तुजे व्हड देणे एका कुटुंबात. तर आमी कुसव्यात आसलेल्या भुरग्यांची बरे तरेन काळजी घेवन तांकां व्हड करून आनी बऱ्या तत्वांनी वाडून कसले अवघड परिस्थितीक लागून गृहपाठ करपाचे ताळण्यान पडून आमकां निर्मू नाका. जे देशांनी गृहपाठ लिगल केला वा करूंक सोदतात तांची मनां उजवाडात आनी आमी जिविताचे मोल वळखूंक कुसव्यांसून जिविताक मान दिवन परमेश्वराची हत्यारां आमकां कर जेजू. कापरूत आमची खोर सोम्या. जेजू फोंडात निकिपिता. Pordipada ni namaskar kurdam tuka sopya Jesu Krista. मनसाचे चाळी प्रमाणे देवची कूड कुसावरी देऊन कोणाक निकितात. सगळे सोंपले कशें दिसता कित्याक मनशाची चालती मदर मरणा उपरांत ताचे फुडें वचना. बरोवचो मरून गेल्ल्यांच्या कुटुंबाक hope for the families of the faithful departed. देवाचे उतर. सायबा म्हजी दूख आतांच मेल्या, पूण तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती परत जिवी जातेली. त्या अधिकाराच्या बळार पावल्या उपरांत जेजून म्हणलें, बाय सोडात, चेडो मरूंक ना, तें न्हिदला. जेजून चेडवाच्या हाताक दवरिना फुडें चेडो उठून उबें रावलें. नियाळ म्हजो पूत मेला, तोच म्हजो
बोरवासो आसलो. काजाराची तयारी करतालो बाबडो. कितलो खुशाल आसलो म्हजो पूत. मामा हांव अशें करतलो तशें करतलो. एक्सिडंट जालो आनी हांव म्हज्या घरान काळोख कसो पडलो. घोव सोंपल्यार बरोच लेगीत जावंक नासलें. पुतूय गेलो. म्हणटात न्हय, देवान दिलें देवान दिलें. देवाचें नांव गोड जावं. पूण म्हजें हें मागणें करूंक जायना. हांव उठून उठून शिमित्रीक देता. तुझेच कशें हांव सकाळीं उठून शिमित्रीक देता. जेजूच्या पंडाशी पोरमळ घेवन हांव गेली मेल्या जेजूक सोदून. पूण म्हाका मेळ्ळो जिवो जेजू. ताणें म्हणलें, जिवो आसा ताका मेलो म्हण कित्याक म्हणून सोदताय? हांव जिवो आसा, मरूंक ना. अस्तोरे, तुजोय खूब जिवो आसा. मरो शेवट न्हय म्हाका फोडान घातलो. पूण 3 दिसांनी हांव उठलो. नव्यान जिविताचो बोरवासो हांव. बोरवासो आमकां फटयला. उठ आनी 2 दिसां बोरवेशाची पावलां मार. होय, हांव उठून उठून शिमित्रीन बेची ना. 2 दिसां मिसान वांटो घेतिली. ताची कूड शेवून आनी देवाचें उतर आयकून आपलो बोरवासो वाडयतली. होय, हांव तशेंच करतली. मागणें. बापा मोगाला चेतना आमच्या गोडशांचेर, कुटुंबाच्या लागशिल्ल्या वांगड्यांचेर, इश्टा मित्रांचेर ओफचीत मोडून आयले तेन्ना आमी सोबार पावटी निराशी जाल्या. थोडे पावट तुजेर आमी शीक केला. तूं आमकां लागीं न्हय पूण पयस आसाय अशें आमकां भोगला. तोरेकवार जिविताच्या गोडितांनी तूं आमकां सांडिनाय. हे सोद कॉल आमच्या काळजा मनांत लिपय. आमचो बोरवासो सदांच तुजे तीर उडोवंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. Kabul आमची कोर सोव्या. शेवटाचे मागणे. मोगाला बापा, तुजो पूत जेजू कुर्साची वाट चलून आमच्या कश्टांनी विसळ जालो आनी आमच्या कश्ट आखंडा वेळार आमकां व्हड बोरवासो ताणें फावो केलो. तर आमच्या जिवितांत आडखळ्यो येता तेन्ना आमी निराशेक जायना जावं, पूण बोरवाशान तांकां फुडो करून आनी बाराबोर ओलीक भोगतल्या भाव भोंवताक आमी बोरवाशाची प्रतीक जावन आमकां तुजे कृपेन बोर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बाप सर्वाच्या संकल्पाचो चुली बाराबर आमच्या रहात सतीशा तुझ्या बोलीचा Memandiri kebenaran sebagai sport biasa, usaha sebelum tempat Dengan anak kita akan beri perhatian.